मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुनचो. एका शारांत एकली ग्रेस्त अस्तोरी रावताली आनी केन्ना केन्ना ती सुपर मार्केटीक वेताली आनी आपणाक जाय त्यो वस्तू घेताली. तेन्ना ती आपल्या बॅगांतलें एक पुस्तक काडून नोटबूक काडून ताचेर कितें तरी ती बरयताली. तेन्ना एक फावटी त्या कावंटरार आसले चलयेन तिका विचारलें, मॅडम तुमी बरयतात कितें अशें कोंत बरयतात, हांव तुमकां बील दिता न्ही. ती म्हणाली, ना तूं म्हाका बील दिताय. तर मॅडम तूं कितें बरयताय? ती म्हणाली, हांव पळय हांगा येतां आनी केन्ना केन्ना न्ही थोड्यो तितल्यो गरजेच्यो न्हय त्यो वस्तू हांव घेतां, कित्याक हांगा पळयतच म्हाका त्यो जाय कश्यो दिसता, हांव त्यो घेतां. हांव तेन्ना ती वस्त कसली आनी तिचें मोल कितलें त्या वस्तूचें तें बरयतां. तेन्ना ती चली विचारता, मॅडम आनी मागीर तूं कितें करताय? तुवें बरयलें न्ही, मागीर कितें करताय? ती अस्तरी हांसून सांगता, आनी मागीर हांव हे म्हाका गरज नासल्या वस्तूक हांवें कितले दुडू मोडलात न्ही, अदमासान तितलेच हांव दुडू मागीर दुबळ्या लोकांक आदार करूंक वापरतां. काय बरी गजाल न्ही. आतां आमकां सगळ्यांकूच जिवितांत कांय वस्तूंची गरज आसा. गरजेच्यो वस्तू तरी जायूच. सगळ्यांक रावूंक एक घर जाय, नितळ वारें जाय, घरांत इलेक्ट्रिसिटी जाय, उदक जाय, हें सगळें जाय. एक फ्रीज जाय, टीव्ही जाय, असल्यो आतां ह्यो आमच्यो गरजेच्यो वस्तू. पूण मागीर आमचें घर मातशें बरें आसूं येता, ताका आमी धर्नीक बरें हे घाल्ले आसात, टायल्स घाल्ले आसात, बरें पेंट केल्लें आसा, बरें हटसोबीत केल्लें आसा, हें बरें आसा. पूण एक फावटी आमी आमच्या जिवितांत गरज ना त्यो वस्तू घेता पळया. कित्याक ताच्या कडेन आसा, म्हज्या इश्टा कडेन आसा, म्हजे कडेन आसूंक जाय. ताचे कडेन जर तसली गाडी आसा, ताचे कडेन तसलीच आसूंक जाय, वा ताचे परस म्हजे कडेन बरी आसूंक जाय. पळय अशें आमचें कितें कॉम्पिटिशन चलता गरजे भायर. आनी आमी आमचेच खातीर पळय कितले दुडू गरजे भायर मोडटा. तेच ते दुडू ते अस्तरे भाशेन आमी तितले दुडू दुसऱ्यांक जर आदार केल्लो, जावं एक दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक, हे आमच्या देशांत पळया आमच्याच गांवांनी कितलो दुबळो लोक आसा. थोड्यांक पळया तांच्या भुरग्यांक शिकपाची फी भरपाक दुडू नात. कोणाक तांकां जाय जाल्यार कपडे हाडपाक दुडू नात. कोणाक आपल्या धुवेचें काजार करूंक जाय दुडू नात. असलो लोक आसा न्ही. आमी दुसऱ्यांक जर आदार केलो, तांच्याय जिवितांत इल्लें सूख येतलें न्ही. आमी सुखान जियेता, बरी गजाल. आमकां सगळ्यो सवलती आसात, फॅसिलिटीज, बरी गजाल. पूण जांकां ना तांचें कितें? तांचे विशीं आमी चिंता. म्हाका इल्लें उणें करून दुसऱ्यांक हांव दितां वय, अशें आमी करिना चडशें. हांवें कित्याक करूंक जाय, म्हाका कित्याक पडलां तांचें ती करूं. पण आमी अशें रावता. खरें हांव म्हणना कोणायकय भीक दी ना, तशें दिवचें सारकें ना. कित्याक ते भिकारी खरेंच भिकारी काय तें आमकां खबर ना. पूण तुज्या वाठारांत, तुज्या वाड्यात, तुज्या शेजारा कोण दुबळो लोक आसा, तुका खबर आसा तांचें घर सारकें ना, तें घर आतां दुरुस्त करूंक जाय, रिपेर करूंक जाय, पूण तांचे कडेन दुडू ना. तर आमी इल्लो आदार केलो, तांकां एक बरें घर मेळटलें न्ही. वो कोणाचें घर पावसान लागून मोडोवन पडलें, बाबडे आतां रावूंक सारकें घर ना. तर आमी त्या वाठारांत रावपी लोकांनी तांकां एक बरें घर बांदून दिलें, ल्हानशें एक धाकटुलें, तितलो तरी तांकां आसरो जातलो न्ही. अशें आमी जर सदांच आमचें चिंतना दुसऱ्यांचेंय चिंतूंक जाय. देखून जेजू म्हणटा, जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेलाचो कर. कित्याक कोणी मनीस आपणाचो द्वेश करिना. हांव आतां म्हाकाच वायट करतलो वय ना, तशें केल्यार हांव पिसो आसूंक जाय. जशें हांव म्हजो मोग करतां, म्हजी काळजी घेतां,
तशीच हांवें दुसऱ्यांची काळजी घेतली तर जाल्यार ती आसा खरी देवाची भक्ती. देवाची खरी भक्ती म्हणल्यार मनशाचेर म्हाका प्रिती आसूंक जाय, मोग आसूंक जाय. कित्याक आमी देवाक पळोवंक ना, तो आमकां दिसना, पूण आमकां दोळ्यांक दिसतात आमची भाव भयणी. ती मागीर खंयच्याय धर्माची जावं, खंयच्याय वाठाराची जावं, गांवची जावं, भासांची जावं, तांचो रंग कसलोय जावं, पूण मनीस न्हय. आमच्या भशेन ती मनशां. जेन्ना हांव तांकां पावतां, तांकां हात दितां, तेन्ना तें देवाक पावता. देखून जेजू म्हणटा, जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक तुमी केलें, तें तुमी म्हाका केलें. आनी जें म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणींक तुमी कितें करूंक ना, तें तुमी म्हाका करूंक ना. पळय, म्हणटच आमी ते ग्रेस्त अस्तुरे भाशेन उदार मनाची जावया. आमी सुखान जियेतना दुसऱ्यांकूय इल्लें सूख दिवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.